उभी राहूया. संतोषाची मिठा काढून कलती पोनी कृपासु सोम्या सोमो येता ताची कृत्या मोती ताटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्कांधिता ताची कृत्या मोती ताटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्कांधिता सर्वेच परतो देव आमचो रस्ना सर्गा सोमस्रासो एका सुत्रा ताच्या संसाराची चालो आपल्या सारख्या ताने मनशा कृपी केलो देखून निसाय की बापूय तोस वांसो संतोषाची मिठा काढून कालती पोनी कृपासु सोम्या सोमो येता ताची कृत्या मोती ताटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्कांधिता ताची कृत्या मोती ताटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्कांधिता. पवित्र नदीच्या नावान मिसोचे बलिदान प्रारंभ करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन. आमेन. आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसूं. तुमच्या सोबे आसो. जेजू ख्रिस्त थंय मगाच्या भावन आनी भयणीनो सद्या काळाच्या 5व्या आयतराची देवस्तुती नियाळ करूंक आमी संगत जमल्या. कश्टा मुखांतर चिनी एक अर्थ सोदून काडूंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवणें दिता. जेजू सिमांव पेद्रोच्या सासू मांयक गूण करता ओडेक अजाप थंयसर करता तितले मात्र न्ही ताच्या की चड अजाप जावन आसा ती गूण जाल्लीच सेवेक ती मुखार सरता. एका कुशीन ती गूण जाता पूण ताच्या की दोडत्या मापान कितें अनुभव तो जोडला तो संपूर्ण रितीन सेवे द्वारी दाखोवंक ती मुखार सरता. देवा थंय आमकां जाल्लें तें बरेंपण सेवेंत बदलोवंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवणें दिता आसतना ही सुकृपा आमी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. थोडो वेळ मावून रावून सर आमच्या ल्हान व्हड पातकांची आमी दूख धरया. सांगात म्हणे हांव पातकी सर देवाक आनी तुमकां भोव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सरून वायट द्रोव आनी बरें सोडून हांवें सैती पदकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध. ह्या पासून बगेर सदांच संकार मुरी सगळ्या दिवता आनी भोगता आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थून मागता. सर पदवेदार दैवमचे काकूत करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिवेताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत सोम्या काकूत Krista kakutkă, Krista kakutkă.
कुदक सोम्याका कुदक सोम्याका कुदक महिमा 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 देवा उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा सोमसारी सर्वेस पुरा देवा सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सुमियाची सुक्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शिळी तू संसाराची पाप काढताय आमची का कुदक तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुये. बापा तुजेर आसा सगळो आमचो विश्वास तुझे कुटुंब राखणे सांबाळ आणि तुझ्या गोपांत आमकां बाळगून दवर हे आमी मागता आमच्या सुमयात तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणा चेत आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जोबाच्या पुस्तकांतले वाचक जोब अशें उलोवंक लागलो ह्या संवसारान मनशांचें जिवीत एक बारा देख वजें न्हय ताचे दीस मजुरेच्या वावराड्याच्या दिसा परी न्हय जशे गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडी मजुरेचें निरीक्षण करता तशे निर्फळ म्हयने म्हाका फावो जाले कंती दुखीच्यो राती म्हजो वांटो जालो अंतुळणार आड पडटना हांव म्हणटा हांव केन्ना उठतलो पूण रात लांबत वेता दीस उदेसर हांव ताळमळटा विणप्याचे सुता गाडये प्रास म्हजे दीस वेग्गी धांवतात बरवशा विणे ती संपून वेतात म्हजें जिवीत फकत एक स्वास म्हूण उगडास दर म्हजे दोळे परतून केदनान सूख देखचे नात. देवाचें उतर हें पापसल्लीं काळजां नव्यान बरीं करतेल्या देवाक नावाडा. पापसुली काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा.
सर्वेस्पराक वाखाना सर्वेस्पराचे स्तुती करचे कितले बरे आमच्या देवाचे गीत गावचे कितले योग्याने दादोस गायचे जेरुसलेमाचे शहर सर्वेस्पर नव्यान बांधता इस्रायेलाच्या शिंपडलेल्या तोच पोतून एकठांय करता पापसली काळसा नव्यान बरी करतेल्या देवाक वाडा पापसली काळजा तो नव्यान बरी करता तांचे गाय बांधून ती आकण करता नेकी त्रासो सांगो तानेच ठरयला हरिकल्याक तो नवान आपयता पापसली काळसा नव्यान बरी करतेल्या देवाक वाडा वर्तनी बलीस आमचो सर्वेस ताच्या सनवायेक मीत मेरना कालत्यांक ती सुबारता कोट्यांक तो धरणी आपटिता पापसली काळसा नव्यान बरी करतेल्या देवाक वाडा पापसली काळसा नव्यान बरी करतेल्या देवाक वाडा सा पावलून कोरिंतकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वाच भावा भयणीनो हांव सुवार्ता परगट करता वय पूण हे विशांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना हें काम करचें म्हजो कायदो सुवार्ता परगट करिना जायत जाल्यार हांव खरोच निर्भागी म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी तरी पूण म्हाका खंयचेय निर्भोग नासता म्हजे आदीन केल्ले कारबारपण हांव जारी करता तितलेंच तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा सुवेर्तेच्या कामान सुवार्ता म्हाका दिता त्या हक्काचो हांव पुर्तो उपयोग करिनासता ती फुक्याकच हांव परगट करता हें बागच म्हजी मजुरी हांव कोणाचोच गुलाम न्हय तरी जाता तितल्या मनशाक जोडून घेवचे खातीर हांव सक्तांचो गुलाम जावंक पावला अस्कत्यांक जोडून घेवचे खातीर अस्कत्यां मदें हांव अस्कत जालो कशेंपुणी कन्न थोड्यांक बचाव करी जाय म्हणले खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय तें हांव जालो हें सगळें सुवार्ते पासत हांव करता कित्याक म्हाका हितांतू वांटो मेळो जाय म्हूण म्हजो एक बरवसो देवाचें उतर हें देवाचें उपकार हालेलुया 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 क्रिस्तान आमचे रोग आपणाचेर घेतले आमची पिडा शिडा ताने वावयली हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं
तुमच्या येसुवे आसो सामर्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवर्त महिमा तुका येसुम्या जेजू सिनेगोगांतलो बायसन वेदस सिमांवच्या आनी अंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुआंव ताच्या सांगात आसले. सिमांवची सासूमाय तापान न्हिदल्ली. जेजू थंय पावतच तांणी ताका तिचे विशान कोबार दिली. तो तिचे सरशी गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच कडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस पडतच समेस पिडेस्तांक आनी देवसार लागल्ल्यांक लोकांची जो सरशी हाडली. सगळें शहरच त्या घराच्या दरवट्या लागीं जमा जाल्लें. तरावळ पिडेनी कश्टांतल्यांक जेजून गूण केलें. सबार देवसार धांवडायले. पूण तो कोण म्हूण ते देवसार जानासले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या आदींच जेजू उठलो आनी सन नातल्या एक सुऱ्या सुवातेक वचून थंय मागणें करूंक लागलो. एने सिमांव आनी ताचे सांगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काणते म्हणाले, सक्कडे तुका सोदतात. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, वचूया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळेक आनी शहरांक. थंय हांवें सुवार्ता प्रगट करीत जाय. ह्याच खातीर हांव आयलां. अशें तो आख्ख्या गलिलियांत भोंवून तांच्या सिनेगोगांनी सुवार्ता प्रगट करीत आनी देवसार धांवडायत आसलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, सद्या काळाच्या 5व्या आयतारा दिसा आमी नियाळचो विशय जावन आसा कश्टां मुखांत्र चिनयेक अर्थ सोदून काडूंक जाय म्हणलो विशय हेच्या तिनी वाचपांनी आमकां स्पश्ट आसा. सबार पावटी जावंक पुरो उक्त्यान वा मतींत आमी आटायल्लेले एक सवाल जावन आसा, बऱ्या देवान आमकां रचलां तर कित्याक कश्ट? निरापराधिनी निराधारांनी कित्याक कश्ट सोसूंक जाय? अस्कत्यांक नेणट्यांक निराधाऱ्यांक कित्याक कश्ट दगदवनी? बऱ्या मनशाक कित्याक देव वेगीन सांपयता? आनी ह्या सर्व सवालांक जायते पावटी आमकां जापी मेळ्ळ्यो नात. पूण आयची देवस्तुती ह्या दिशेन चिंता पाठोवंक आमकां अवकाश करून दिता. फामाद विम्बल्डन खेळगडे आर्थर आशे हाचें नांव 1909 वर्सा तो अंतरलो. एड्स पिडेक तो वळख जाल्लो आनी ह्या पिडेक वळख जाल्ल्या वेळार सबारांनी ताका कागदां बरोवन बरयल विचारिल्लें एक सवाल अशें आसा, देवान तुका कित्या पासून ही कठीण शिक्षा दिल्या? तूं एक फामाद खेळगडे पूण देवान तुका कित्याक ही शिक्षा दिल्या म्हूण कागदां रोपार जायत्यांनी सवाल केल्ले आसा. आनी त्या वेळार सगळ्यांक ताणें दिल्ली जाप ही, सगळ्या संवसारांत 5 करोड भुरगीं टेनीस खेळटात. तातूंत 5 लाख प्रोफेशनल जातात. 50,000 वयल्यांक इतल्या जाणांक पयलो स्थान मेळटा आनी हातूंत 5,000 वेंचतात. 50 जाणां विम्बल्डनाक पावतात, 4 जाणां सेमी फायनलाक आनी 2 जाणां मात्र फायनलाक. आनी म्हाका विम्बल्डन जिखतना हांवें एक सवाल विचारूं, देवान कित्याक म्हाका हें स्थान फावो केलें? देखून म्हज्या कश्टांक जाप विचारूंक हांव शकना. कित्याक हो मान गौरव म्हणलें हांवें सवाल देवा लागीं विचारूंक ना, पूण जें कितें म्हाका दिलां तें मोगान स्विकार करता म्हणली जाप ताणें कोणें पुरा सवाल विचारलें तांकां सकट दिल्लें आसा. भाऊ भयणीनो, आमचें जिवीत एक पैन आनी ह्या पैनाची वाट अशीर आनी ह्या वाटेर आशा निराशा जैत सलवणी आमच्या जिवितांत बांदून दवरली एक बुती. ह्या दोनी संगती समजून चलचेंच जिवितांतली तृप्ती, सुख दूख ह्या सवय आमच्या जिणेक एक बरोवसो आसा. चिजून बापाची खुशी ताच्या जिवितांत केली तर हेंच जिवीत
आमचें करून घेवंक एक दीस जेजू आमकां आपोवणें दिता. जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता एक प्रमुख गणितांनी 3 रादेचें आजारपण थंयसर आसलें जावंक पुरो. जेजू पवित्र स्नान घेता आसतना थंयसर सर्ग उक्तें जालो, पवित्रोत्म थंयसर आसलो, बापाचो ताळो थंयसर आयकलो. जेजू रुपांतर जाता आसतना 3 रादेचें आजारपण थंयसर आसलें. पूण कुर्सार उमकाळटा आसतना थंयसर कश्टांनी जेजू बापाक सवाल घालता आनी विचारता, कित्या पासत तुवें म्हाका सांडलाय. आनी ह्या सवालाक जेजूक थंयसर जाप मेळना. स्वर्ग मौन जाता आनी ह्या कश्टा वेळार जेजू बापाची खुशी करूंक मुखार सरता आनी कश्टांक नवो अर्थ सोदून काडटा. कश्ट फुडें करूंक गिता रुपार बरयल्लें ग्रंथ जावन आसा जोबाचें ग्रंथ. कित्याक म्हळ्यार सुदैवांचें एक चिंताप आसलें, देव बऱ्यांक इनाम दिता, कोट्यांक शिक्षा दिता. ह्या संवसारांत आमी देवाक भियोवन चलता जाल्यार तें इनाम आमकां ह्या संवसारांत मात ह्या संवसारांत मेळटा. एखाद्या वेळा आमी कोटीची जियेता तर ताची शिक्षा हांगासर मेळटा. आनी हें चिंताप बदलूंक कश्ट येता आसतना आमी बऱ्यांक कश्ट येता आसतना आमचें जिवीत कशें फुडें करूंक जाय म्हणल्यार जोबाचें ग्रंथ बरयल्लें आसा. जोबाची जिणी आमी जनाव कश्टांची, पूण पातयेनी आनी तिरासान परकुंच्या इराद्यान ताच्या कुटुंबाचेर, ताच्या आस्तीचेर, ताच्या भलायकेचेर देव एका रितीन ताच्या जिवितांत शिक्षा दिता. आनी ह्या वरवीं जायते लुकसाण, दूख, कश्ट विपरीत रितीन ताका बगूंक मेळटात. जायतीं सवालां तो विचारता, तरी निमाणें मौनपणान देवाच्या कुशेक खालती मान घालून सांगता, देवान दिलां, देवान वेलां, सदैव जावं ताचें नांव. ही जावन आसली जाप जोबाची. कश्टां मुखांतर जिणेक तो अर्थ सोदून काडटा. सांत पावल हाच्या दुसऱ्या वाचनांत आमी आयकलें, क्रिस्ताक भेटल्या उपरांत ताची जिणी सर्वस्व तो बदलिता, ताची दिशा तो बदलिता आनी ताच्या जिणेंत येवच्या कश्टांक एक नवो अर्थ तो सोदून काडटा. क्रिस्ताक परगटी जय म्हणल्या नव्या उर्बेन अंबरलां. क्रिस्ताच्या राजान सगळ्यांनी भितर सरूंक जाय, एकल्यांनी सोडून जोडूंक जाय. आनी कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता, कोणाक कितें पुरा जाय तें सकड हांव जालां. म्हळ्यार सररितीचे क्रिस्ता खातीर सररितीचे कश्ट हांवें सोंसल्यात. आनी आयच्या वाचपांत आमी पळयता, सुवार्ता परगट करिना जर हांव निजायकी निर्भागी. सुवार्ता प्रसार करचें एक वोजें ताका जायना. बगार तो अनुभव संपूर्ण रितीन दोडत्या मापान हेरांक दिवंक संतोशान तो मुखार सरता. सुवार्तेच्या वावरांत जेजू केन्नाच तकल्लो ना, निराशा म्हणली जावंक ना. आपणाकच संपूर्ण रितीन ह्या मोगाच्या सेवेच्या वावरांत तो मग्न जाता. सुरवेर एक सुवातेक मागणें कन जाल्या उपरांत, बापा लागीं संवाद केल्या उपरांत सिनेगोगांनी मागणें सोंपतच तो हाच्या वाचपांत आमी पळयता, तो सिमांव पेद्रूच्या घरा वेता आनी थंयसर न्हिदून आशिल्ल्या पेद्रूच्या सासू मांयक तो गूण करता. तापान ती न्हिदल्ली आनी तिचो ताप सोडटा. सांज जावन दीस बुडतच कश्टांक पिडेक कोळोक जाल्ल्यांक जायत्यांक जेजू सरचीं हाडटात आनी एकल्यांक जेजू बरें करता. गांवान गांव तो भोंवलो, जायत्यांक तो मेळ्ळो. पिडा शिडा जायत्यांची ताणें गूण केली. कित्या पासून देवा बापा थंय ताचो मोगा बांद तीर आसुल्लो. खंयच्याच कश्टांक तो भियेलो ना. मोगाचो संदेश पासारीस तो गेलो. देवाच्या राजाची बरी खबर आमच्या जिविताचोय शेवट जावन आसा आनी पवित्र स्नानाद्वारी ही जबाबदारी आम्हा सर्वांक लाभल्या. सक्रामेंता द्वारी ही जबाबदारी आमी पांगुरल्या आनी बावडता द्वारी ताच्या कुरपेच्या ग्रेस्तकायेन आमी भरल्या. तर ताचें व्यक्तित्व, ताची जिणी रीत, ताची माऊल्या, ताची धोरणां आमच्या जिवितांत आमी बांदून हाडूंक जाय वा ती आमची कन घेवंक जाय. हे मिसांव आज आमकां जडायेचें जायना जावं दी. बगार कश्टा मोदें संतोशान, उक्त्या मनान, उक्त्या काळजान, संतोशान म्हणले बरी हे मिसांव एकल्याक आमच्या चलत्या जिवितांत
वांटून घेवंक आमकां लाभलां आपोवणें लाभलां आनी ह्या दिशेन आमकां आदार सावन आसा मागणें. जेजूच्या ह्या आयच्या वांजेलांत आमी पळयता हांव मिसांव सुरू करच्या पयलें एक सुर्या सुवातेक तो गेलो, मागणें केलें आनी ताचे उपरांत ताचें मिसांव काम ताणें प्रारंभ केलें. सगळो दीस वावर करतच परत निमाणे घडये तो एक सुर्या सुवातेक गेलो आनी थंयसर मागणें केलें आनी ताचे उपरांत ताचें मिसांव ताणें प्रारंभ केलें. मागणें बापा थंय ताची जिवीत केंद्रीकृत करूंक आनी ह्या मुखांतर हो संबंद संपूर्ण रितीन हेरां संगी वांटून घेवंक जेजूक प्रेरण जाल्ल्या बरी आमच्या जिवितांत मागणें आमच्या जिविताक आमच्या मिसावाक एक केंद्र जावं दी. मागण्या द्वारे लाभलोलो अनभोग वांचे मिसांव आमचे जावन आसा. आयच्या वांजेलांत प्रस्तावनांत हांवें सांगिल्लें बरी ती सासूमाय पेद्रूची सासूमाय गूण जातच ते एक अजाप तिच्या जिवितांत घडटा आनी ताच्या की व्हड अजाप त्या सवे मुखांत ती दाखयता. जें कितें अनभोग लाभलो तें हेरां संगी वांटून घेवंक शिसांचो पाटलाव करूंक जेजूचो पाटलाव करूंक ती मुखार सरता. हे मिसांव कशी आमी करयत साद्या रितीनी सांगचें तर चिंतया आमी एका बऱ्या जाग्याक एका हॉटेलाक आमी जेवणाक वेता वा खंयच्या एका वस्तुराच्या शॉपाक आमी भेट दिवंक वेता किंवा खंयच्या एका बऱ्या जाग्याक आमी भेट दिता. आमी फाटीं आयिल्लेंच आमी ओगेच रावना. जें कितें थंयसर बरें आसा तें रां संगी सांगता तूंय थंयसर वच उण्याक मेळटा वा बरें आसा बरें वस्तू थंयसर आसात बरो जागो थंयसर आसात. ह्या ल्हान संगतींनी कशें एका ल्हान संगतींनी कसो अनभोग आमी संवसारी लौकीक संगतींनी आमी आमचो अनभोग वांटून घेता तशेंच क्रिस्ताचो अनभोग लाभल्या उपरांत आमी ओगेच बसूंक आसात वा आमच्या कार्या रुपार वा बऱ्या करण्या रुपार वा आमच्या बऱ्या उतरा द्वारे हरी एक दीस आमी ल्हान ल्हान रितींनी हरी एकलो आमी क्रिस्ताच्या मिसांवांत आमी भागीदार जाता. हो संदेश मोगाचो संदेश हेरां संगी वांटून घेवंक आमकां आदार जाता. कित्याक आमकां सर्वांक विसला कश्टां मदें ताचो संदेश प्रसार करच्याक आनी ह्या दिशेन तोच आमकां बोळ दिता. ताच्या उतरा द्वारे पोशीत जाल्ली आमी जेजूक उंड्या रुपार सदांच आमी सेवता आनी थंय तावन आमकां बोळ लाभता. तर तसो जेजू क्रिस्त परत ह्या वेदेर कोरोस उंड्या आनी वायना रुपार आमचे मदें हजर जाता आसतना ह्या कुरपे खातीर मागया ताणें आमकां दिल्लें तें मिसांव संपूर्ण रितीन उक्त्या मनान संतोशान प्रगट करूंक आनी कश्टां मुखांतर जिणेक अर्थ सोदून काडूंक करपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. आमेन. उबे रावन एकानी देवा थंय आमचो बोवार्थ आमी उसारया. एकाच देवाक सदमंता सर पदवेदार बाप तूं सर्गांनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एकाच सम्याक जेजू क्रिस्ताक सदमंता देवाचो एकलोच पुतो सर काळा आदी बापा थावन सलमाला देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खरे देवा थावन उपसल्लो करो देव तूं देवा थावन सलमाला ताका रचूंक ना बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या आम्हा मनशा पासोत आनी आमच्या सुडवणे पासोत सरकार तावन तो देवलो आनी पवित्रत्म्या वरवीं अवकार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पांच पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो आनी कस मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्रत्म्याक सदमंता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन निपजला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा फोवो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेल्या सभेक सदमंता पदकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. भाऊ भयणीनो, आवडताना आमी हांगासर आयल्या
सबार ते सवा गुरसो आमचे थंय आसात सर ते सवा पासत पवडतान सर आमची मागणी बापा थंय आतां आमी उबारया. मोगाळा बाप्पा संवसारी जिणेंत विविध तरेच्या समस्यांनी कोसटून सुटका सोडूंक प्रयत्न करून आसच्या लोकांक तुज्या मोगाची आनी काकुळतेची आतेर जावच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक दैवीक सक्तीन बर म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा आमची मागणी आयक. लोकांच्या गरजांक पावोवंक आनी गांवची प्रगतीची जबाबदारी आसून ह्या खातीर योजना मांडून हाडूंक लोकांतावन विंचून आयलेल्या लोकां प्रतिनिधींक तशेंच अधिकारींक जनवायेन आनी निस्वार्थी सेवेच्या मनोभावान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे पिरगस कुटुंब एकामेकाच्या गरजांक पावचे आनी कश्टां अकंतांत असलेल्या गुमान दिवन तांच्या जिविताचो बरोसो हाडचे भावार्थाचें केन जायशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी मोला बरी शिकपाक गुमान दिवंक आनी युवा जणांक सारकें मार्गदर्शन लाबून बरो फुडार तांणी बांदून हाडूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिडीस्त आनी उत्तर प्रयेच्या भावा भयणींक तांचे पिडेंत आनी एकसुरपणान फावो ती मजत लाभशें कर. पिडेंत सोंसणिकायेची जावच्या आनी उत्तर प्रायेर जिविताच्या बऱ्या संगतीक उपकारी मनाची जावन समाधानाचें जिवीत जियोवंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बवरी जमो जाल्ल्या आमी संवसारी जिविताच्या कश्ट संकश्टान पिडे शिडेन आत्मीक बळ जोडूंक आनी बरवेशाचें जिवीत जियोवंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. म्हणून रवन आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत मागया. मोगळा बापा सर आमची मागणी दयेन मानून घे. तुजी खुशी करूंक तुज्या वाटेन चलोवंक कसला मुखांत जिणेक सदांच अर्थ सोदून काडून बरवशाचें जिवीत जियोवंक तुजो सादार तुजे कृपा आमकां सदांच लाभय म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचें नवीन आमेन. तुवें दिल्या तिल्यांनी सुम्या हरसितां विस्नारंगाळ उतरांनी तुका वंदितां. संतोष बोरीत काळजांनी काणी काडनितां उल्हास बोरीत गितांनी तूं पुंती दितां. घे सोमिया मोगान तूं घे आमी दिवची काणी तूं घे. आशीर्वाद घालदाये तूं घे तिचे सोवे आमकांच तूं घे. घे सोमिया मोगान तूं घे आमी दिवची काणी तूं घे. आशीर्वाद घालदाये तूं घे तिचे सोवे आमकांच तूं घे. भाऊ भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेतार तेवा बापाक मानता तसलें जावं दे म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानकांनी महिमेक आमच्या आनी क्या पयस सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे. मोगाळ बापा आमच्या रसनारा उंडो आनी ताका सरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. आनी ह्या परी आमच्या सतकुडीच्या पोशनाक तुवें दिलां थंय जेवान आमच्या आत्म्याक ससनाच्या जिविताचें पोशण जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नवें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोरांत उबारुया.
सर्वेस पौराक आमच्या देवाक देहीन वासूय. वयशे आमी करून फावो. सर्वेस परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदराने ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोबे आमी चेताव भोंवतावानी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी बगताव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां कत्री. तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय. ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पासकांचो गूड बगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासो देवदूतां बराबर आनी तुज्या अजापांच्या पदवेची दिनवाशी काळजान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dălbaranso sorves potu. Sârcanii somsar păla tucea voi bawa, vum sărghi tu ca cei, vum sărghi tu ca cei. Vum sărghi tu ca cei, vum sărghi tu ca cei. Sârbesc poracii navi e tata ca cei, vum sărghi tu ca cei, vum sărghi tu ca cei. Vum sărghi tu ca cei, vum sărghi tu ca cei. बापा क्रूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडूनी तिणे पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, कदेन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान देन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नेक कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सुमेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta sugot pergatuye. Jesu melo, Jesu jiwa zala, Jesu lovian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तेपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सोडूनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडांनी रगत सेवतल्या मातसो मेजता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारले ते पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांतीस आमच्या भगवान बापा
आनी पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमकांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो रोवन मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींचे कोत कर. तांकां आनी तुजे सगळ्यान मेल्ल्या समेस्तांक तुजें फजळीत मुखार पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता हांव फार मरे देवाचे माये संगाती भगवंत तुजे तिजो पती भगवंत दोन भत्ता आनी सरकाळी तुका मावयल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर ससऱ्यांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज समकाय येवं. तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या शितां तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणी पडूं दिवं नाका पूण वैतांतले आमकां निवार. सर्वेस परा सर्वायटांतले आमकां निवार. देखणुयाचे वेतांत सबस काय आमकां दी. सर्गेंचें बाग आनी आमच्या सुडवंदराचे क्रिस्ताचें येणे बरोवशें नतरेकतल्यांक आमकां देवदारका कुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटाय. कित्यार चोरती पुदवानी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमेरी जो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे कोटान सांबाळ. तुजी येताना राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सुवे आसूं. माय मग सुगुर्त सावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ओ सवनसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. हे शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी सुमया तुवें उतरांची म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज मुची राखून आसा सुमया तुज्या येण्या. उतरिकान हांव लालीन आसा दुनिया तुका सेवच्या. काळीज मोची राखून आसा सुमया तुज्या येण्या. उतरिकान हांव लालीन आसा दुनिया तुका सेवच्या. अंकाराच्या जिवितांत या प्रकाश तुजो
पापांक सुखीच्या त्या जीवनाक तुझ्या सोम्या माका भोस काळीस मोचे राखून आसा सोम्या तुझ्या येण्या अत्रेकान हांव लालेवन आसा दुनिया तुका सेवच्या प्रार्थुये. देव आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एका कालसेंत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचे जिवीत संवसाराच्या सोडवणे खातीर सुफळ कर. ओ साव आमचो संतोष, हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नफें. आमेन. मुगोचे न्हू आयच्या मिसाच्या 6 बेटवणेन सांगात दिला बाप राकेश बाय फर्मार कर्मेलीत याजक प्रस्तुत गुजरातांत आपली सेवा दिवन आसा. तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावाक बरें मागता. सर्वेस पौर तुमचे सोफे आसूं, तुमच्याय सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद करूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हडुपकार. भावार्थाम सोळून घुसवाडाम सोपाको दैरानामी बरोवन परगट्या क्रिस्ता शांती पासोत वावरून नीती पासो सुसोन संतोष सगळ्यान हाडून जावया साक्ष मुखार. जेजू तूं आमचो वाता मोगान तूं आमकां सांबाळ. कृपेन सर आमी आसो जियेशेक सदां काळ. जेजू तूं आमचो वाता
मुखान तुवा सांबाळ कृपेन सर आमी आसू जी शिंक सतांका मुखार पुत्रा सोवे हांव क्वार मोरया आशिर्वादी आमकां बघेवन कुर्चेचे कुरवे निवारक आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन.